क्रायसीस जाल्ल्या कारणान पेट्रोल डिझेल शॉर्टेज आसा आनी तुमकां कदंबाक कशें कितें तुमी मॅनेज केला ह्या फावटी? पेट्रोल डिझेल शॉर्टेज ना, पूण कितें जालां कंपनीन आमकां कदंबाक जो रेट आसा तो डिझेल 110 रुपया केल्ले कडेन आनी जनरल पब्लिकेक 88 रुपीज 20 पैसा म्हणटा आमकां मातशें हाय रेट असल्या कारणान आमी त्यो बाकीच्या जाग्यांचेर वचून पेट्रोल घालता, डिझेल घालता आमी. सो प्रॉब्लेम अशें कांय ना. दुसरी गोश्ट आमी पळयता की आमच्या गोंयांत जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी हाडपाचो प्रयत्न करता. आयज आमचे कडेन जेडसी इलेक्ट्रीक बसी प्लस आमचे कडेन स्मार्ट सिटी अंडर 48 बसी आमच्यो आसा आनी आमच्यो आनी एक 200 बसी आमच्यो येवपाच्यो आसा. पळोवपाक गेल्यार आमचे कडेन जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी हाडपाचो प्रयत्न करता. पूण कांय जाग्यांचेर ज्यो आमचे रिमोट एरिया आहा, ल्हान रस्ते असल्या कारणान आमकां त्यो डिझेल बसीच घेवच्यो पडटा. थोड्योश्यो त्यो बसी आमच्यो चालू आसा आनी इन फ्युचर जाता तितले आमी इलेक्ट्रीक बसी काडपाचो प्रयत्न करता. पूण जाता कितें जेन्ना इंटरस्टेट जर बसी वयतल्यो आमच्यो जाल्यार ताका चार्जींग करचें पडटा. म्हणजे एक 200 किलोमिटर एक बस चलता. सो 200 किलोमिटर समज गेली थंय तांकां परतून चार्जींग करपा जाय. ते चार्जींग जर सिस्टम जर प्रत्येक स्टेटीन जर एकामेकाक जर आमी तेंच्यो बसी गोंयांत हाडल्यो तांकां चार्जींग करपा जाल्यार आमच्यो बसी थंय वचून गेल्यार ते चार्जींग तेचे कितें आतां खर्च अशें जाले जाल्यार इन फ्युचर ते जातलें जाल्यार आमकां इलेक्ट्रीक बसी सुद्दां आमी इंटरस्टेट सुद्दां धाडपाक शकतले आमी. आता सध्या देशाच्या पंतप्रधानान सांगला की पेट्रोल डिझेल खंय तरी वाचयात, पब्लीक ट्रान्सपोर्ट यूज करात, इलेक्ट्रीक व्हेकल्स यूज करात. तुमी कितें ट्रिपी बीन वाडयतले ना, आमचो इलेक्ट्रीक? तसोच प्रयत्न आसा आनी सरकाराचो प्रयत्न आहा. माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत मोदीजी हांचे जे कितें ध्येय आसा आनी जाता की पोल्युशन जावपा जायना. डिझेल बसी पेट्रोल बसी पोल्युशन जाता. पोल्युशन कमी जावपा खातीर आमचो गोंय खातीर प्रयत्न आसतलो. पूण 100% आमी सध्या तरी करपाक शकना कारण खंय तरी रिमोट एरियान आमकां त्यो डिझेल बसी घालच्यो पडटल्यो. हळू ते आमी करपाचो प्रयत्न करतलो. आता जवळपास कितल्यो नव्यो डिझेल बसी आनी इलेक्ट्रीक येवपाच्यो? सध्या आमचे कडेन आमी आमच्या बजेटा भितर आमकां नवीन 200 बसी इलेक्ट्रीक आमी मागल्या सरकारा कडेन आनी बजेटान त्या प्रमाणे आमकां सरकारान पयशे दवरले कडेन आसा आनी आमची फायल सरकारा कडेन गेल्या. सो म्हाका दिसता फुडल्या 1-2 म्हयन्या भितर तेजे टेंडर बी जावन त्यो बसीचो आमकां येवपाचो प्रयत्न जातलो.